My YouTube family, केशे आहाय तुमी सोगलीं? जेयलीं, हायलीं, पिलीं, न्हिदोलीं, उठोलीं? कित कोताय? आजून देखून न्हिदोन आहाय? उठाय उठाय उठाय, हांव येयला तुमचो मोगाचो Mario. Hi guys, good morning. केशे आहाय तुमी सोगलीं? जेयलीं, हायलीं, पिलीं, न्हिदोलीं, उठोलीं? आजून देखून न्हिदोन आहाय? उठाय उठाय उठाय. आज आज आनी एक स्टोरी सांगू आयल तुमकां. आज स्टोरी म्हळ्यार चोय, कोणाको पयशे आसताय ते आसताय जाय ते, कोणाको पयशे नाय ते नाय न्हू, सारकें तेश न्हू तें. चोय, कोणाको पयशे आसताय चोय ती बाडी पयलीं गरीब आसताय, कळ्ळें तुमकां? हांव म्हणटाय, आरे हेंका पयशे जायताय मरे, हेंका पयशे जायताय मरे, अरे वय बरी बरी क्रेस्त मरे म्हणटाय. ती गोरीबसाणी न्हू वयर सोलें, कळ्ळें तुमकां? सो तेंगे कडेन माय पाय गरीब आहलीं, पूण तेमी जायतें काम कोन्न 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 कितू वर्सांनी वयर सोलीं, कळ्ळें तुमकां? पूण आमकां तें पयलीं आहा तें दिसती, पूण आमकां आतां आहा तें दिसती पडटा, आरे वाव वाव वाव, कळ्ळें तुका? सो तेश ना तें. ओके, सो आतां आनी एक स्टोरी म्हगेली. हांव बोटीचे येस न्हू म्हणून हांवें सांगिल्लें तुमकां, खबर ना म्हाका, पूण म्हाका दिसना हांवें सांगिल्लें म्हूण ती. ओके, ही आतां स्टोरी म्हळ्यार एक मॅसेज अशी म्हगे भाशेन, म्हगे सायडीन. ओके, मॅसेज कोणूय अशें कोन्न न्यू एप्लाय कोताय ते कोणूय चेडूं वो चेडे जावं, कळना, कोणूय अशें कोन्न सिंदान एजंटां कडेन, एजंट, कळ्ळें तुमकां? सो कित्याक मोकोडे एक दिसा घडलो आहा अशें कोन्न सिंदान सिंदान. ओके, हांवें म्हगेल्या तीन कॉन्ट्रेक्टा, तीन कॉन्ट्रेक्ट, 8 2008 9 10 वो चार कॉन्ट्रेक्ट, इतुले कॉन्ट्रेक्ट मारले, म्हाका पयशे ओन आहले. कित्याक ओन आहले सांगत तुमकां, कित्याक ओन आहले ते म्हाका पयशे हे तीन पोत पोतून थोडे थोडे रीण काड आमकां मेडिकला पयशे भरून आमकां रीण काड पोत पोतून वचूंक पडटालें. तेच तेच मागीर आमकां ते दुसरे आसा ते रीण हारी करूं जाय, तेच ते थिंगा मागीर एडजस्ट हें जातालें, मागीर एडजस्टमेंट कोतालो तेशें तेशें करून स्लो स्लो. ओके, कित्याक पयलें चोडटा तेन्ना पागार बीन तितूलें लेस हें तें आसतालें. ओके, प्रोब्लम कितें जालें? प्रोब्लम कितें, हांव हॉटलां आहलो. ओके, हॉटलां आहलो न्हू, जाण मुगो बाय, हांव मरे हॉटलां आहलोलो जाण तूं, आनी म्हाका थिंगा म्हणजे आनी कोण सांगिल्लें की एक कडेन वेकेन्सी आहा आनी थिंगा खूंय तें आनी तूं स्विजर्लंड म्हणूंक लागले. स्विजर्लंड एक कडेन वेकेन्सी आहा आनी 1 लाख पगार म्हणूंक लागला. हय म्हणलें, आनी मागीर कुयट आहली, कळ्ळें तुमकां? आनी 1 लाख पगार आनी तेंकां पयशे कित काय दिवपा जाय आहले, ते पयशे कित काय दिवपा जाय आहले, कळ्ळें तुमकां? आनी हांव मरे तेमी सांगिल्लें न्हू वेकेन्सी आहा आनी तूं येता जाल्यार यो अशें म्हणून. आमी सगळे सात जाण पांच जाण कित काय जाले, एकठांय जाले आनी आमी मरे ते मनशान आमकां एक कडेन आपयले, पेंजीम आपयले, कळ्ळें तुमकां? पेंजीम आपयले आनी पेंजीम आपोवन आनी आमी गेले आं, सगळे बराबर गेले पेंजीम. आनी तो मेळ्ळो आमकां अमके कडेन मेळ्ळो, खूंय गार्डना खूंय काय मेळ्ळो, पणजे पणजे गार्डना मेळ्ळो. आनी थिंगा आनी तेणें आमकां येता आसतना पासपोर्ट बी कित काय हाड मोडली अशें कित काय, हय पासपोर्ट हाड मोडली, कळ्ळें तुका न्हू? पासपोर्ट हाड मोडली. आनी आनी मागीर थिंग उलयलो तो, अमके पयशे दिवपा पडटले तुमकां, ओत पयशे बीन दिवपा पडटले म्हूण सांगिल्लें तेणें, कळ्ळें तुमकां? आनी आमी पासपोर्ट तेका दिली आनी आमी पोतून येयले, कळ्ळें तुमकां? पोतून येयले, घरा येयले, आमी बरे खुशाल जाले, आरे आं आनी अशें करून सांगिल्लें तेणें आमकां अमको पगार, तेशें करून बरें सांगिल्लें आनी तुमकां रावपाक मेळटलें सगळें आनी स्विजर्लंड न्हू सारकें शी सार फुलोलें सगळेंच, कळ्ळें तुका? आनी मागीर कितें जालें, मागीर मरे आमी मरे मागीर जायते दिसांनी आमकां तेणें आमकां फोन मारलो, तुमकां विजा पडली म्हूण. विजा पडली आनी उमेद, कळ्ळें तुका न्हू? विजा पडली तशें हांवें कितें केलें हॉटलांकू, ना हय विजा पडली. ओके, तेणें मरे आमकां आपयले अमकोडे पेंजीम आपयले, अमके हॉटलां आपयले, कळ्ळें? पेंजीम न्हू सॉरी, मिरामार आपयले, मिरामार आपयले अमके हॉटलां आनी अमक्या रुमा ये म्हणूंक लागले. तेदो आतां पयशे घेवन येया आं, कळ्ळें तुमकां न्हू पयशे घेवन गेले कळ्ळें तुका 40,000 45 अशें कितके थावजंड ते तो म्हळ्यार व्हडले ते ते पयशे सारके. आनी आमी गेले सगळे पयशे बी दिले एक रुमा आनी तेणें आमकां विजा बी दाखयली कळ्ळें तुमकां विजा बी दाखयली आनी विजा दाखयली विजा आहा न्हू मालो आहा. मागीर आमी पयशे दिले आनी पोतून येयले पोतून येयले. आनी मागीर मरे मागीर हांवें मरे हांवें रिजायन दिली हूंय हॉटेलान रिजायन दिली मुगे जालें न्हू वचपाचें सो रिजायन दिली आनी हांव येयलो. मागीर थोडे दीस आतां बेकार आहा न्हू कित्याक जालो ना वचपाचें. मागीर हांव एक फोन माताय रे कळ्ळें तुका न्हू आरे हेगे phone out of coverage out of coverage कळ्ळें तुका न्हू. आनी मरे जायत तेंपान मरे जायत तेंपान हांव एकल्या भुरग्या मरे फोन येयलो कोणा पुलिसांक गेलो कळ्ळें तुमकां हिंगसावन बॉम्बेसोन बॉम्बेसो फोन येयलो बॉम्बेसो फोन येयलो तो म्हणलो लागलो अमकें नांव कित्याक तेंको ती पासपोर्ट मेळ्ळी पुलिसां कडेन कळ्ळें तुका न्हू पासपोर्ट मेळ्ळी तुमगे आमको पासपोर्ट आहा म्हणून लागले खंय ते पुलीस कळ्ळें तुका तेका सांगूंक लागले खंय. आनी जाय जाय जाणांगे आहाय पासपोर्ट आनी आमगेलें नांव सांगिल्लें खंय तें पासपोर्ट तेंको आहा आमगेलें नांव सांगिल्लें खंय कळ्ळें तुका. आनी तेणें आमकां सांगिल्लें अशें अशें पासपोर्ट आमगेले थिंगा आहा आनी हो मार्केटांत फेक म्हूण कोण एजंट फेक कळ्ळें तुका एजंट फेक. आनी अशें करून खंय तेणें तोपी घायल्ल्यो आनी जायत्यो तोपी घायल्ल्यो खंय मातशें सिंदानूच ओके अशें करून घाताय जाय जाण. आनी मागीर मरे आमी कितें करतले आतां आनी कितें करतले शी सायबा भोगोस फसोले सारके. आनी मागीर आनी हांवें रिजायन बी दिलो आहा हॉटेलान तुका हांवें थिंगा आनी म्हाका नाय पयशे हांवें थिंगा पयशे हॉटेलान कोणाको केल्ले एकलो कस्टमर येतालो हांव लिला लिला आहलो हॉटेलान कळ्ळें तुका. सो लिला एकलो कस्टमर येतालो आमगे गोंयकारूच सो तेणें हांवें तेका म्हणजे फ्रेंडा साकून तेणें तेका रिक्वेस्ट केल्लो म्हाका पयशे जाय म्हूण. हांवें म्हणलें तेका हांव मुगे जालें म्हणटकीर दिता म्हूण कळ्ळें तुका हें म्हजे थिंग भायर गेलें म्हणटकीर हांव तुगे फारीक करता म्हूण ते पयशे. मागीर तेणें भाड्यान दिले आं चोय म्हाका सारके विस्वासान दिले. आनी मागीर तेगे फारीक केलें बोटीचे येन फारीक केलें कळ्ळें तुका ते 2-3 कॉन्ट्रॅक्ट ते पयशे रीण फारीक करूंक थिंगा काबार जाले पयशे नाय. मागीर कितें जालें आतां बॉम्बे आहाय आमगेल्यो पासपोर्ट कळ्ळें तुमकां. आनी अमरनाथ अमरनाथ कितें काय तेंचें कितें काय हय. आनी कितें करतलो मागीर कितें करतले सगळे वचोन मागीर सगळे मागीर सर एंटनी बरी गेले कळ्ळें तुका. सर एंटनी मागीर तेका मातशें रिक्वेस्ट केलें आनी तेका गेले आनी आमी तो आमचे बारा मागीर येयलो बॉम्बे येयलो कळ्ळें तुका. तेणें आपणागे टायम वेस्ट करून तो आमचे बारा येयलो कळ्ळें तुका आमकां हेल्प करूं येयलो सर एंटनी. Thank you तुका सर एंटनी ओके आमकां हेल्प केलो म्हूण. आनी तो आमचे बारा येयलो आमचे बारा येवन बॉम्बे आमी मागीर थिंग गेले ओके. मागीर थिंगसो हिंगसो ट्रेनीन गेले हय ट्रेनीन कितें काय गेले आमी गोवा टू बॉम्बे. मागीर मागीर सकाळ पावले सकाळ पावोन डायरेक्ट आमी थिंग गेले अमरनाथ गेले थिंगसोन विटीसोन कितें काय डायरेक्ट थिंग गेले थिंग कोणा थिंग रावले थिंगसोन तोंड बी धुयन मागीर पुलीस स्टेशनाचे गेले पुलीस स्टेशनाचे पुलीस स्टेशनाचे गेले मागीर थिंगा आनी आं थिंग पुलीस आहाय न्हू पुलिसां मेळ्ळे मागीर सर मेळ्ळो सर उलोवपा लागलो सर मराठी उलयता न्हू सो तेंकां उलोवपा लागलो सर कळ्ळें तुका. आनी सरान सांगिल्लें अशें अशें म्हूण आमगे भुरगीं म्हूण. आनी सरान मागीर तेंका रिक्वेस्ट केलें मागीर पुलिसान सांगिल्लें वय पासपोर्ट आमको आहाय आनी तो एशें करून सगळ्यांक तोपी घात म्हूण जायत जाणां तोपी घायले म्हूण तेणें कळ्ळें तुमकां. आनी एक फॅमिली देखून बरी तोपी घायला आहाय म्हणजे जायत फॅमिली एशें करून तोपी घायले म्हूण तेणें पयशे हायले म्हूण. आनी मागीर आमी आमी विचारलें तो खंय आहा काय म्हूण तो म्हणलो हो चोय जेली आहा म्हणूंक लागलो. आनी आमी फर्स्ट टायम हांवें ती जेल चोयल्या फर्स्ट टायम म्हगे लायफान. आनी एशें करून माकडां भाशेन बसोन आहा थिंगा एसो आहा माकडां भाशेन. आनी येयलो तेतून सारको आमकां मेळों येयलो तेतून सारको हिरो जावन तेशें करून येयल्लो कळ्ळें तुका. आनी हिंग जेलीन एशें करून बसोन आहा पूण मागीर प्रोब्लम कितें सो आमी मागीर तेका थिंगा सोडलो. मागीर प्रोब्लम जालें आमकां पासपोर्ट काडूंक जाय पासपोर्ट काडपाक पुलीस म्हणटाय कोर्टा, कोर्टा सावन तुमकां एप्लाय करूंक जाय, कळ्ळें तुमकां? सो कोर्टा पडलें पासपोर्टीचे 2 दीस. हे तो दीस थिंगा सारको आमी हेचलो त्रास काडले तितूस. मागीर थिंगसावन आमी कोर्टान गेले. कोर्टान सावन मागीर ते जज आसा चोय, जज तेंगे तें कॅबिना, कॅबिना तें हें घेताय चोय, 2 तीं हें आसताय थिंगा, थिंग उबी दवरली आमकां सगल्यांक, कळ्ळें तुका? कितें बायबलाचें कितकें हात धरून कितें लायलें आसा आमकां थिंगा, ओके. आनी थिंगसावन मागीर थिंग एडवोकेटा दवरून मागीर ती थिंगसावन मागीर पासपोर्ट आमी सोडली, हें मेळ्ळें आमकां, पासपोर्ट मेळ्ळी आमच्या हातीं, कळ्ळें तुमकां? हे सगळे त्रास पडले सारके शी. आनी प्लीज, आनी तो कितें हें आहलो चोय, पासपोर्ट आहलो चोय, तो विजा आसना, हांव विजा मारून आसा फुलोले सारके, फुलोले सारके, कळ्ळें तुका न्हू? विजा बी पडली म्हणून. आनी आमकां दिली रे ती, आमकां दिली, कळ्ळें तुका? पासपोर्ट दिली आनी तेणें आमकां दाखयली अशें करून ती हें काण स्टिकर म्हणून लागलो भिजतेलो, कळ्ळें तुका? तेणें तो स्टिकर मारलो म्हणून लागलो, काडलो ते हें काडलो, मागीर पासपोर्ट येयलो स्टिकर काडलो. हे सगळे ते कोताय जाण तूं, हे सगळे कोताय. आनी मागीर हांवें मागीर मागीर आम तुमगे जालें तें शाडल्या बोटीची वचपा जालें. मागीर तेदो हिंगा आहली, गल्फा आहली, कुवेट आहली. मागीर म्हणलें मुगे जालें की म्हणलें एशें एशें लोफडे जालें म्हणलें, वय म्हणून लागली. आनी मागीर मागीर तूं पयशे तेगे हारी कितको पयशे कोतो काय म्हणून हें दितो काय म्हणून लागली. हांवें तूं दिनाका म्हणलें, आमकडे तितले पयशे कांय आसनाय, कळ्ळें तुमकां? हांवें कांय तितू आं मागीर हांव बेकार उरलो ना, सो तेज्या कडल्यान पासपोर्ट आनी मागीर हांव बेकार उरलो. मागीर कितें करतलो? आमकोडे पोरतून हांव लिला गेलो. मॅडम आहली ती श्रीलंकाची, कळ्ळें तुका? ती सांगिल्लें मॅडम मुगे म्हळ्यार अशें अशें जालां, म्हाका आमको काम जाय, मागीर कितें करतली? मागीर चिंतिल्या चिंतिल्या म्हाका हांव एक्स्ट्रा एस जालो ना, म्हजे पाटी ऑलरेडी घेयलो, कोणाक घेयलो, मागीर हांव एक्स्ट्रा एसो जालो, कळ्ळें तुका? ओके मारे म्हणून लागली. आनी म्हाका बरी कोताली, कळ्ळें तुका? तूं हालचो आमको यो म्हणून लागलो, जॉयन जा म्हणून लागली, कळ्ळें? आमको जॉयन जा म्हणून लागली कामां. मागीर बरें दिसलें, सो मागीर आमको वचोंक लागलो कामां, थिंगा कामां वचोन मागीर हांव मागीर आमकां मागीर हिंगा तें एप्लाय केल्लें, मागीर हिंगा आयडा मागीर एप्लाय केलें, हिंगा जालें म्हणटा. मागीर म्हाका कॉल बी येयलें, कळ्ळें तुमकां? कॉल येयलें मागीर मागीर मॅडिकला पयशे नाय, बोटीचे येता जाल्यार मॅडिकला पयशे नाय, थिंगा जालें बॉम्बे मुगेलें इंटरव्यू जावन मॅडिकला पयशे नाय. आनी मागीर कितें करतलो? आनी आं बॉम्बे आहा पयशे नाय. मागीर फोन मारलो अशें अशें आहा घरा कडेन. मागीर म्हाका मुगे काजनागे बायलेन म्हाका हेल्प केलें पयशांक, कळ्ळें तुमकां? तेणकान म्हाका थिंगा कोणा कॉन्टेक्ट दिलो, तेणे बड्यान म्हाका पयशे दिले थिंगा एका मॅडिकला, देव बरें कर म्हणटा तुका. थिंग मॅडिकल जालें मुगे पयलें मॅडिकल बरे भाशेन जालें, सारकें बरे भाशेन जालें, कळ्ळें तुका? आनी मागीर थिंग मागीर म्हाका काजना बायलेन म्हाका हेल्प केलें तशें मागीर येयलें. मागीर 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 जावं मागीर पयशे सारको थिंगा व्हल, मागीर पयशे ते 3-4 कॉन्ट्रेक्ट अशे गेले, कळ्ळें तुका? ना कित्याक लागून सांगता पयशे ओतो जावं म्हणटा, फर्स्ट कॉन्ट्रेक्टाक गेले म्हणटा, आरे बोटीचे सांगले मरे, कांय ना कांय ना, पूण कितें जाता first contract, third contract, fourth contract, ते पयशे रीण हारी करूंक फारीक जाताय, थिंगा काबार जाताय, कळ्ळें तुमकां? सो मागीर एडजस्टमेंट जाता गेलो, मागीर मागीर सुसेगाद जाता, ओके. सो तेका लागून हे सगळे हाल जाले मुगेले, ओके. आनी गॉड ब्लेस you तुमकां, मोग आसूं सिंदान मातशें, ओके. कोणूय अशें करून तुमकां भायर धाडूंक कोता, पूण खबर काडाय, तेंगे खबर काडाय सारकीच, कळ्ळें तुमकां? सो अशें अशें हो आतां हो आहलो चोय, हो गोंयकार न्हू, हो भायलो वयलो, कळ्ळें तुमकां? सो तो वयलो अशें करून मार्केटांत कोण कोणाले नंबर अशें करून हॅक करून फोन कोता आसतलो, तुका भायर धाडटा, हें धाडटा, तें धाडटा म्हण, कळ्ळें तुमकां? फटयताय ते अशें करून लोकांक फटयताय, कळ्ळें तुमकां? कितू जाणां फटयले म्हूण कोण जाणा सायबा. शी अशें करून आनी कोणाक फटयना जाल्यार पुरो हांव आनी हांव नको सुटलो जाल्यार जेनी आहा आजून देखून आहा जाल्यार म्हाका खबर ना जेनी आहा जाल्यार कितू वर्स जालें आतां, बरें वर्स जालें न्हय. शी 2008 2007 कितकें अशें कितकें. शी चल देव बरो कर म्हणटा तुमकां, मोग आसूं, मोगान रावया, मोगान भोंवया, ओके. आनी व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार प्लीज शेअर कराय, लायक कराय, कमेंट कराय, ओके, बरें कमेंट कराय, ओके. गॉड ब्लेस you तुमकां, मोग आसूं. आनी आयज कोणाले हॅपी बर्थडे आहल्या, हॅपी बर्थडे म्हणटा. आनी आयज कोणाले काजरा ओरोसूय आहल्या, हॅप्पी वेडींग एनिवर्सरी. मोग आसूं तुमचो मोगाचो म्हणना, तुमचो मोगाचो हें अजून देखून म्हणलें ना. तुमचो मोगाचो मारियो. बाय. देव बर कर म्हूण तुमकां सगळ्यां मोग आसूं आनी आमी सगळीं एकवटान रावया.